Sorvespora ekliac deva, sasnang noman tuka. Sorvespora ekliac deva, sasnang noman tuka. Tu boborto, tu podvedar, tu ci moima. Sogliac fanta, sorvespora ekliac deva, sasnang noman duka. Sorvespora ekliac deva, sasnang noman duka. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुर्दोतेल्यांक मोक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याका कुतकोर, सोम्याका कुतकोर, तूं वाक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कुतकोर, क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका कुतकोर, सोम्याका कुतकोर. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक तूं एका मनाची आनी एका काळजाची करताय. जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा दवरूंक आमकां फावो कर. आनी ह्या अतीर संवसारान सर्गींच्या सदांच तोखतेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागतां आमच्या सोम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. जुदेवांनी आनी विदेशांनी आपल्या वडिलां सांगाती दोन दुतांक त्रास दिवंक आनी फातरान मारूंक तयारी केल्ली. दोन दुतांक हें गोमतोच ते लिकानियोच्या लिस्त्रा आनी देर्बे नोकरांनी पळून गेले आनी थंय आनी भोंवतणीच्या गांवांनी ताणें शुभ वर्तमान परगटलें. लिस्त्रान एक ओपांगूल मनीस आसलो. तो जोल्मान थोंटो जावन केन्नाच चलूंक नासलो. पावलू प्रवचन करतालो तें ताणें आयकलें. पावलून आपली नदर ताचेर लायली आनी बरो जावन ताका विस्वास आसा तो पळोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो चलूंक लागलो. पावलून केलें तें लोकांचे उरपंजीन पळयना फुडें. लिकानियोचे भाशेन तांणी व्हडल्यान म्हळें, मनशाच्या रुपान देव आमचे मोदें देंवल्या. बार्नबासाक तांणी झेऊस म्हूण नांव घालें आनी पावलो मुखेल उलोवपी देखून ताका हर्मेस म्हूण नांव दिलें. शारा फुडें आसलेल्या झेऊसाच्या मंदिरांत याज्ञिकान हार घालून नेटोयिल्ल्या पाडे दारवंट्याशी हाडले आनी लोकां सांगाती तो येवन भेटोवंक सोदतालो. हें आयकून बार्नबास आनी पावलू दोन दुतांनी आपलीं आंगवस्त्रां पिंजलीन आनी लोकांशी धांवून वचून तांणी व्हडल्यान म्हळें, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचेच भाशेन मनीस, पूण तुमकां आमी बरी खबर घेवन आयल्या. ह्या कुडण्यां देवाक पाठ करून स्वर्ग आनी संवसार आनी समदीर आनी तांचे भितर आसा तितलेय रोचलांतल्या देवाक जिव्या देवाशी परतून या. आदल्या पिणकांनी आपापले वाट धरून सगळ्या विदेशांक ताणें निर्मिलें
तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना. स्वर्गांतल्यान तो पावस धाडटा, काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल कोत्ता. इतलें सांगूनय आपणाक योग्य करिनात जावं लोकांक आडोवंक तांकां भोव अवघड जालें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. आमकांय सर्वेस्परा, आमकांय बगर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. आनी एक फावट. आमकांय सर्वेस्परा, आमकांय बगर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. आमकांय सर्वेस्परा, आमकांय बगर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विस्वाशीपणा पासत तुका मोहिमा फावो. तुमचो देव खंय आसा अशें अनबावड्यांनी कित्याक म्हणचें जबाब. आमकांय सर्वेस्परा, आमकांय बगर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. स्वर्गार आनी पृथ्वीर आमचो देव आपणाक जाय तें सगळें कोत्ता, पूण तांच्यो मुर्ती रुप्या भांगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. जबाब. आमकांय सर्वेस्परा, आमकांय बगर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. पवित्र आत्मो तुमकां सगळें सगळें शिकयतलो. हांवें तुमकां सांगलां तें मनान हाडटलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता. आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो. आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुदास इस्कारियोत न्हय पूण दुसरो ताका म्हळें, सायबा तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो न्हय, पूण आमकां दितलो. हें कशें? हें अशें कितें? जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्यांव आनी ताचे सोबें ठिकाण करतल्यांव. म्हजो मोग करिना तो म्हजीं उतरां सांबाळिना आनी जें उतर तुमी आयकल्यान तें म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां शारोती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगल्यांक शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनान हाडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें बरेपण ह्या उतरांनी पयल्या वाचपान आमकां कळोन येता. स्वर्गांतल्यान तो पावस धाडटा, काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल कोत्ता. हें सगळें देव कोत्ता आनी हाचे वरवीं देव आमचो मोग करता म्हूण कळोन येता. त्या पासत आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्यांव आनी ताचे सोबें ठिकाण करतल्यांव. आमकां जाय देवान आमचें सोबें ठिकाण केल्लें. त्या पासत
आयज बासावणी दिवंक या देवा की आमी ताचो मोग करीत रावतले म्हणून आनी ताचें उतर सदांच सांबाळटले आनी पाळटले म्हणून आमी आयज देवाक बासावणी दिवंक या. आमेन. पेटयतावी आमची दानां त्याच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली कर वरदानां बदल सौम्या आमची मनां सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता प्रितोमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सोय सासना सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता दाखमालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सोय सासना सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोदपूत विदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव व्हडल्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुंबावरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो पोरमोळ तुजे मुखार सोडून दी. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मूळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान पाव ते परी वांटो घेवंक कोणवाळा येवन आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोबकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली सासणाच्या जिविताक जल्मलेली उसवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पात्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपसता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नातार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सग दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय.
उंचोर्गी तुका सोय सोय उंचोर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून येदेनी पवित्र कोट म्हण आमी मागता जावं की आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Martaco good burgo tuya Jesu melo Jesu jimon sala Jesu nognan yetolo Bapa Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सगळे स्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाजीवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती बागीवन सुसे तिच्या पोती सांगाता बागीवन दोन दुतां आनी सोटकाली तुका मारवल्यान त्या सगल्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू कांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन देत घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सगळेच परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास ओडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ
सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे येसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या येसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक घेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो. जिवीत आमचें बोलूंक यो. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. गोठाय तुजी दी तूं दी घुस्मण आमकां आड तुजी. संतोष तुजो आमकां दी. फावो तितली भलायकी. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो. जिवीत आमचें बोलूंक यो. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. चड पदवेदारा आनी काकूट काळा देवा तुजो मोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरलें नाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या स्वयंपाक तूं ओकत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार कोत्ताय. आमी घेतिल्ल्या सरगणेच्या जेवणा वरवीं
आमच्या आत्म्याची खोटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बापाच्या एकल्याच पुता सर्गीच्या बोलिश्रासा स्वर्गांतल्यान देवून आयलाय संवसारान माटो घालाय. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव वतों. आमेन.